बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मिलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मिल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियळाक स्वागत. आज मार्चची 20 आणि 7 तारीख प्राचीन काळाच्या 4थ्या हप्त्याचो आयतार वर्स 3. आयचो दीस वर्ल्ड थिएटर डे म्हणून नमयारला आणि ह्या दिसा इजिप्ताचो सांजुवांव एक वनवासी हासो उडास आमी काडटा. आयचो दीस लेतारे संडे वा कुशल बरीत जा आयतार म्हूण आपयतात. प्राचीन काळाच्या 4थ्या आयताराक कुशल बरीत जा आयतार म्हूण आपयतात. हे नाव या आयताराच्या मिसाच्या प्रवेश श्लोकातावन येता. हे गीत इसाया प्रवादी अध्याय 66 वळी 10 तावन 11 पर्यंत हांगाचे विंचला. ती उतरां अशीं आसात. कुशल बरीत जा जेरुसलेसो मुख करतेल्यानो सगळीं तुमी जोमो जायात. तिचे विशीं रुदान करतेल्यानो तिचे बराबर आनंद बरीत जायात. संतोषान उडी मारात. तिच्या भरलेल्या हृदयांतल्या पाण्यान दादोशी जाया. लातिनांत हो श्लोक लेतारे म्हणल्या शब्दातावन आराम जाता देखून या आयताराक लेतारे आयतार म्हूण आपयतात. या दिसा मिसाक याजक गुलाबो रंगाची मुस्तायकी न्हेसता. मिसाक गुलाबी रंगाची मुस्तायकी न्हेसता. आमची सोडवण म्हणजे पास्क फेस्त लागीं पावला म्हणल्या बरवशान प्राचीन काळाच्या मदगतच पवित्र सभा आमकां संतोष पावोवंक उलो दिता. हे मोठ्यान आईच्या आयतारा विशयंत थोडी जाणवाय. तर आतां आयच्या नियाळाक देवाचें उतर वाचून तातूंत कितें संदेश मेळटा ते समजूंक प्रयत्न करया. आज आमी आयच्या वांजेलाचेर नियाळ करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 15 वळी 1 तावन 3 आनी उपरांत 11 तावन 30 आनी 2 पर्यंत. तो वळ साबार सुंकागार आनी फातकी जेजूची शिकोवण आयकूंक ताचे सरशी वेताले. हे पळोवन फारिजेव आनी शास्त्री आपणायतल्याक अशें पुरपुरोंक लागले. हो मनीस फातक्यांक घेता आनी तांचे सांगाता जेवंकी जेवता. ह्या संदर्भार जेजून तांकां ही वपार सांगली. एकल्या मनशाक 2 पूत आसले. तांचे मदल्या धाकट्यान आपल्या बापाय लागीं अशें म्हळें, बाबा, म्हज्या वांट्याक येवचो आस्तीचो हिस्सो म्हाका दी. आनी बापायन तांकां आस्त वांटून दिली. 6 दीस गेले नात धाकट्या पुतान आपले आस्त बोदीक पुरा विकलें आनी मेळ्ळलो दुडू घेवन तो पयशिल्ल्या गांवाक भायर सरून गेलो. उपरांत थंय मस्तेन जिवन ताणें दुडू पुरा विबाड केलो.
ताचे लागीं आसलेले सगळे होगडावन काबर जातच त्या गांवांत एक कठीण दुकोळ पडलो. तो वळू आपल्या हातांत कांयच नासतना तो व्हड अडचणेंत सांपडलो. देखून वचून त्या गांवच्या एका भाटकारागर तो कामाक रावलो. भाटकार म्हळ्यार धनी. ताणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरांक सोरोंक धाडलो. दुकरांनी खावच्यो सांगोपुणी खावन आपलें पोट भरता म्हूण ताणें चिंतलें. तरी पूण कोणेय ताका कांय दिलें ना. शेकी ताका बूद आयली आनी आपणा इतल्याक तो म्हणालो, म्हज्या बापायच्या घरांत कितलेशे सांबाळाचे मनीस दादोशी खावन जेवन आसात आनी हांव हांगा भुकेन मरता. हांव आतांच उठोन म्हज्या बापाय सरची वेतां आनी म्हणटा, बाबा, देवाचे आनी तुजे विरोध हांवें पाप आदारलें. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हणून आपोवंक हांव योग्य न्हय. म्हाका तुज्या सांबाळाच्या मनशा मदलो एकलो म्हूण लेख. अशें तो उठलो आनी आपल्या बापाय सरची फाटीं भायर सरलो. पूत घरांतावन पयस आसतनाच बापायन ताका देखलो. ताचें काळीज सुरसुरलें. धांवून वचून पुताक ताणें वेंग मारली आनी ताचो उमो घेतलो. तवळ पुतान म्हळें, बाबा, हांवें देवाचे आनी तुजे विरोध पाप आदारले. तुवें म्हाका तुजो पूत म्हूण म्हणूंक हांव योग्य न्हय. पूण बापूय आपल्या साकरांक आपोवन सांगूंक लागलो, वेगी वसा आनी आसलेल्यांतलो उत्तीम दोगलो हाडून ताका न्हेसया. ताच्या बोटाक मोदी आनी पांयांक मोचे घाला. सरबेसो एक पाडको हाडून मारा आनी खावन जेवन गम्मत करया. कित्याक हो म्हजो पूत मोर्न पावल्लो, तो आतां जिवंत जाला. सुकून गेल्लो, तो आतां पाटी मेळ्ळा. अशें फेस्ताचो दाबाजो सुरू जालो. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. भाऊन आनी भयणीनो, ह्या वांजेलाचो दुसरो वांटोय आज आसा. त्या बापायच्या व्हडल्या पुताचें रिएक्शन हांवें तें वाचूंक ना. कितें म्हळ्यार आयचो नियाळ ह्या धाकट्या पुताचेर आसा. मात्र न्ही, होचो वांजेल थोड्या दिसां आदीं आमी हप्त्या मदें नियाळ केला. तुमकां उगडासाक आसतलें. आसो, भाऊन आनी भयणीनो, हांव आयच्या वाचपाच्या एका वळीचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करता. खंयची ती वळ? लूक म्हणटा, ओके, आमी हो नियाळ प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याच्या सोनवारा दिसा केला. प्राचीत काळाच्या दुसऱ्या हप्त्याच्या सोनवारा दिसा केला. असो, आता आयचो नियाळ शेकीन ताका बूद आयली म्हणच्या एका वळीचेर, वा इंग्लिशांत तेंच उतर कमिंग टू हिज सेन्सस म्हूण आसा. पळया, जिवितांत दोन नमुनेचे मनीस आसात.
एक कितें म्हळ्यार ते तोवळू जिविताच्यो विमर्शो करतात. जिविताचो विमर्शो. आनी आर्थीक वर्स आखेर जाता आसतना कितले पयशे आयले, कितले पयशे खर्च केल्यात हें पुरा लेख दवरतात. ताका आमी ऑडिट करचें म्हणटात. जावं पुरो फिरगजेंत, संघ संस्थांत, इन्स्टिट्यूशनांत हें सकड वर्सान चलचीं कामां आसूं दी. आतां थोडे व्यक्ती कितें करतात गे म्हळ्यार तोवळू परिक्षा करतात वा जिविताचो विमर्शो करतात. ताका कन्नडांत एक शब्द आसा सिंहावलोकना म्हूण. सिंहावलोकन म्हळ्यार सिंह, मनजात सिंह, लायन, ते चलता थोडो वेळ रावता खंय आनी फाटींगोवन पळयता खंय, म्हणजे हांव कशें आयलां म्हूण. आनी थंय तावन हो शब्द सिंहावलोकना म्हूण आयला. म्हणजे आमी तोवळू रावन फाटींगोवंक जाय, कशें म्हजें जिवीत आसलें आनी मुखार म्हजें जिवीत कशें आसूंक जाय म्हूण. हो एका वर्गाचो लोक. आनी एका वर्गाचो लोक आसा तांकां कांय तरी घडलें जाल्यार मात्र मोत येवची. जावं पुरो एक्सिडेंट जालें, जावं पुरो सडन पीड आयली, जावं पुरो सडन बिजनसान लॉस जालें, वा कितेंय अवघड घडलें तेन्ना चे कितें अशें जालें आनी मुखार कशें वचचें अशें ते चिंतात. वैगिनी आमी खंयच्या वर्गांत आसा म्हूण आमी परिक्षा करून पळोवचें बरें. आतां आयच्या वांजेलाक आमी आयल्या जाल्यार हो वेंचीक पूत ह्या दुसऱ्या वर्गांत मेळचो मनीस. वैगिनी संपूर्ण दुबळीकायेंत आसतना, म्हणजे ताका कांयच खावंक जेवंक नातलें आनी अकरेक दुकरांक सोरोवच्या कामाक तो भरती जाता आनी थंय दुकरांनी खावची मोड्डी खाताना ताका मोत येता. तेंच आयच्या वांजेलान सांगलां ताका बूद येता. He came to his senses. पयशे आसले, सकडी आसले, पूण आतां पुरा खाली जाल्यात. बोल्सो खाली जाला. आनी ताका आतां कळीत जालां की आपणे बापाय लागीं संबंद मोडून आयला म्हूण. आनी हांवें त्या पयलींच्या नियाळार सांगलेलें आसा, त्या कालार बापायन जिवंत आसतना पुतान आस्तीचो वांटो विसारूंक ना. एकादा वेळा विसारलें जाल्यार बाबा तूं म्हज्या वांट्याक मेलाय, त्या देखून म्हाका म्हजो वांटो दी म्हणच्या अर्थार्थाने वांटो मागी येता आसलो सोडून बापूय जिवंत आसा जाल्यार ताणें वांटो विसारचें बरी ना. पळया, पूण हांगा आतां ताणें वांटो विसारना जाला म्हणजे बाबा तूं म्हाका येदोळूच मेलाय, त्या देखून म्हजो वांटो दी म्हूण ताणें मागून जाला. त्या देखून ताका आतां कळटा हो संबंद आनीक म्हज्यान रिपेरी करूंक जायना. आनी त्या वेळार तो चिंता, पळय हांव हांगा दुकरांगल्ली मोड्डी खातें आसा, पूण म्हज्या घरांत पप्पाच्या हाताखाल कितलेय जण कामाचे आसात. तो कामाचो मॅनेजर जावं दी वा कुली काम करचो जावं दी, पूण हर एकल्याक 10 वरार च्या दिता म्हजो पप्पा, 2 पारां जेवण दिता, सांजेर च्या दिता, मात्र न्ही तांणी काम केल्ल्याक सांबाळी दिता. तांकां तितलें मेळटा, पूण हांगासर म्हाका कांय मेळटें ना. त्या देखून हांव उठतां आनी वेतां आनी पप्पा लागीं सॉरी मागतां. भोवन न्ही भयणीनो, पुतान फाटीं येवचे खातीर ताच्या काळजांत निजाकी कितें कारण आसलें आमकां कळीत ना. तो प्रामाणीक न्ही जावंक पुरो
कितें म्हळ्यार तो कितें म्हणटा पळया, म्हज्या घरा कामाचे खावन जेवन आसात, पूण हांव हांगासर दुकरांचें खातें आसा. म्हणजे एका लेखान तो चिंततालो की म्हाका अशें जिवोंकू जायना, त्या देखून हांव घरा वेतां, घरा जाल्यार एक मूठ जेवंक म्हाका मेळटा. पळया, अशें ताची उतरां आयकत आसतना ताचो उद्देश कितें? हांगा कश्ट आसात आनी बापायच्या घरा गेलें जाल्यार तितले कश्ट आसचे नात. काम जाल्यार करता हांव, पूण एटलिस्ट म्हाका खावंक मेळटा. आपणें सूख केल्या वा आपणाक पाटीम पूत जावन गे अशें पुरो ताची चिंतना न्हय. बगार, म्हाका हांगा जिवीत कश्टांचें आसा आनी बापाय घरा गेलें जाल्यार काय इल्लें बरें मेळत खावंकू जेवंकू म्हूण. भोव न्ही भयणीनो, तो उठलो आनी पाटी आयलो. आतां ताचो उद्देश बरो आसलो की उद्देश खोटो आसलो की म्हणचे सवाल न्हय हांगा. पूण सवाल कितें? तो उठलो आनी तो आयलो. आनी उपरांत कितें घडलें ती चरित्र्या आमकां सगळ्यांक कळीत आसा. आनी बापायन ताका कामागार म्हूण लेखच्या की आपणाचो पूत म्हूण तो मानून घेता आनी व्हड फेस्त करता. भोव न्ही भयणीनो, आमचो सर्गीचो बापूय आमचेर अचलोचो मोग ओत्ता. पूत पाटी आयिल्ल्या वेळार बापायन कितलेंच सवालां विचारूंक ना, लेखपाक विचारूंक ना. आनी आमचो सर्गीचो बापूय असलेच रितीचो मोग आमचेर ओत्ता. त्या देखून मुगाळ भोव न्ही भयणीनो, कांय अवघड, कांय मरण, कांय पिडा, कांय सुलवणी आमचें जिवीत बदलूंक कारण जावं दी म्हूण आमी लेखचे नाका. बगार, तवळ तवळू आमच्या जिविताची परिक्षा आमी करया. इंग्लिशांत एग्जामिनेशन ऑफ कॉन्शियन्स म्हणटात, म्हणजे जिविताची वरोवणी. आनी सुकल्यावन जाल्यार देवा सरशी पाटी येवया आनी ताच्या मोगांत सदांच आसूंक प्रयत्न करया. हर एका दिसा सांजेर राती न्हिदोंक बेच्या पयलें आमी अंतस्करणाची जडती करचें एक अभ्यास, एक गूण सुरू केलो जाल्यार आमच्या आत्मीक जिविताक बारीच फायदो जाता. भोव न्ही भयणीनो, किर्तनाचो श्लोक असो आसा की साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक गोड. खंडीत जावन सोमी स्वादीक आनी गोड कित्याक ताणें इस्रायल परजेचेर तांणी चिंतूंक जायना तितल्या मापान बेसांवां वतल्यांत. आनी त्या देखून किर्तनकार ही बेसांवां मेजून अर्गां दिवंक उलो दिता. आनी न्हय मात्र इस्रायलाच्या जिवितांत जर आमी आमचें जिवीत विमर्शो करून पळयलें जाल्यार खंडीत जावन देवूय आमच्या जिवितांत गोडशें जाला. तोय आमच्या जिवितांत स्वादीक जाला. ताणें आमच्या जिवितांत बेसांवां वतल्यान तर ह्याच दिसा ही सर्व बेसांवां मानून घेवन देवाक आमी अर्घ दिवया. श्लोक. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक गोड. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक गोड. सर्वेस्पराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्परा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. साका आनी पळया सोमी कितलो स्वादीक गोड. म्हजे सवे मेळून सर्वेस्पराची कीर्त गाजया. एका ताळ्यान आमी सक्कड ताचें नांव हरसिया.
सर्वेस्पराक हांव मेळोंक गेलो तो म्हाका आयकलो आनी आयकून सर म्हज्या कश्ट अनवरांतलो म्हाका ताणें निवारलो. साका आनी पळया समी कितलो स्वादीक गोड. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरीत जातात. तांची मुखां मळां लजेन केलींच भावनान. कश्टतल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. साका आनी पळया समी कितलो स्वादीक गोड. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. बोमगच्या इश्टनो, आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सेबॅस्टियन निल्स सिक्वेरा, उर्वा कॅनडा तावन, कॅरिन कार्डोजा कुवेट तावन, आमिरा चावला बेंगलोर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता. त्या सांगता आज देवदीन जेरोम ब्रगांजा कर्मिलेत अंतरलेलो दीस. ह्या संदर्भी सर्वेस्पर देव ताची पदकां बगसून ताका आपणाच्या गोपान घेवन दी म्हणून आमी मागया. तर तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायेचो आयतार मागता. पयल्या परत मेळया. मोगाचो.